I just want to reply to the complaint filed. I just came to know from media against my name by some taxi drivers union. I don't know where they are from. दोन दीस पहिले एक आमगेला कावेलोसियन कार्मोना ती हॉटेल आहे थिंगा एक इन्सिडेंट जालो जे टॅक्सी ड्रायव्हर आय डोंट नो फ्रॉम वेर दे आर हू बुक्ड ऑनलाइन और ऑन वेबसाइट आणि आमचे ते टॅक्सीवाले जे कार्मोना स्टँडर आहे तेंगे मध्ये वाद जालो आणि त्यांचे पुलिस स्टेशनाक कंप्लेन जाले काउंटर कंप्लेन. सो आय वॉज कॉल्ड देर एज अ सरपंच आणि आमचे टॅक्सी ड्रायव्हरान आपयल्लो. So I have already spoken about the same issue. हे पडे आमचे स्टँडाक हे पड प्रॉब्लेम कोता ही सगळे गव्हर्नमेंटाचे स्टँड आहे. ऑल ओव्हर गोवा नोटिफाईड स्टँड आहे विथ अ नोटिफाईड रेट आणि मीटर. आणि जे आता सिच्युएशनाक जे कोण ऑनलाइन बुकिंग करताय जे कोण वेबसाइटचेर बुक करताय विच इज नॉट राईट वेन दे कम टू द हॉटेल अँड टेक देअर राईट्स. हांव जाणा टेक्नॉलॉजी जाय आनी तुगेले आतां सगळें चेंज जाला. आमी टॅक्सी यूज करता एपाचेर दुसरे कडेन गेल्यार बट हायवर द सिच्युएशन इज व्हेरी वॉलटायल म्हणल्यार कितें आहा हे आमची गांवांत हॉटेलां जी पयले पाटी स्टार्ट जाल्ली ट्युरिझम ह्या गांवच्या लोकांक बेनिफीट मेळटलो आनी तेजो बेनिफीट जायतो मेळ्ळा जावं शेकांचेर रेस्टॉरंटाचेर कोणे रूम एम्प्लॉयमेंट. आता टॅक्सीवाल्यांनी सगळ्यांनी गव्हर्नमेंटान तेन्ना नोटिफाय स्टँड केले एक टॅक्सी हॉटेला भायल्यान आनी आमगेले सगळे गोंयकार आनी जेन्ना टायम चेंज जाला हो काळ बदल जाला टेक्नॉलॉजी जाय आमी वेलकम करताय पूण तेजेर गव्हर्नमेंटान सोल्युशन काडपाक जाय कित्याक आमचे स्थानीक लोक हे इतले व्हडले हाय एंड टॅक्सी घेवन आहाय एक क्वालिटी सर्व्हिस जाय. लास्ट 30-40 इयर्स ते ट्युरिझमान आहाय आणि जेन्ना कोणूय थिंगा येवन जबरदस्तीन केस्तांव करून भाडे मागता. एक्झाम्पल एक कोण वेबसायटीचेर आपणाक 20 गाडी जाय म्हणटा आपणाक ऑल गोवा टूर जाय म्हणटा हे भायर सावन बूक करताय आनी आमचे टॅक्सीवाले आहाय ते थिंगा रावन आसतना तेंचे मुखार सामकाराक हे टॅक्सी घेवन दुसरे घेवन येताय. इट इज नॉट फेअर. हांव कितें म्हणटा तुमी एपाचेर बूक करताय मरे तुमी वेबसायटीचेर बूक करताय मरे तूं आमगे लोकल स्टँडावेल टॅक्सी घे. तुम्ही मडगांव सोन वास्को सोन टॅक्सी हाडटाय आनी आमगेले टॅक्सीवाले थिंगा आसतना टेकिंग अवे द बिझनेस. दिस इज नॉट राईट. सो माय रिप्लाय टू दीस पीपल इज सी वी लेट अस नॉट क्रिएट प्रॉब्लेम. एज अ सरपंच वी आर सफर्ड अ लॉट. आमी आमच्या लोकांक सपोर्ट करताय तेज पासून आमकां ट्युरिझम वाडलेलें जाय. सो माय रिक्वेस्ट टू द गव्हर्नमेंट to do please come with a solution whatever it is. sit with the taxi drivers हे सारखे न्हू आमकां ते लायक जायना सगळे पार्टी केस्तां जाताय आमी केस्तां करनाय पूण जेन्ना कोण आपणाचेर पोटाचेर पांय दिता जेन्ना आपणाच्या धंद्याचेर येता डेफिनेटली तो थिंगा आपणाक डिफेंड करतलोच. सो हांव मागता काल एंड आय ऑल्सो वेलकम द प्रेसिडेंट ऑफ बीजेपी दामू नाईक हेणे काल एक बरो सोबीत एक स्टेटमेंट दिला which is very good for all the taxi drivers and for the Goa. आणि थिंगा त्याने म्हणला टॅक्सी ड्रायव्हरांचे प्रॉब्लेम सुटावे करूंक जाय. आयज गोवा यू कॅनॉट कंपेअर विथ बॉम्बे कोलकाता और दिल्ली और बेंगलोर बट गव्हर्नमेंट शुड कम विथ अ सोल्युशन where it will be win-win situation for the tourists, the hoteliers and also our local taxi drivers. हे धंदो आमकां ट्युरिझम तरी गोंया आहा आयज हे आमगेले ट्युरिझमाचेरी हे टॅक्सी चलयतात ते 99% गोंयकार आहे आनी एक गोंयकार आपणे फॅमिली पोसतात ते गव्हर्नमेंटा वयले बर्डन काडटाय ते गव्हर्नमेंटा कडेन जॉब मागनाय. सो गव्हर्नमेंटालो कायदो आहा आनी आमगेलो एक हक्क आहा सरपंच तांकां प्रोटेक्ट करपाचें. आयज टेक्नॉलॉजी येयली बरी गोष्ट आहा बट टेक्नॉलॉजी येवन हे आमचे गांवचे लोक जे फॅमिलीज रस्त्यार पडले जाल्यार कसलें ट्युरिझम तें. सो किपींग इन मायंड I urge Damu, please, I think you spoke very wisely and from your heart. जे टॅक्सीवाल्यांक जे कोणी टेक्नॉलॉजी बराबर आमचे गोंयकारांक तरी भायर पडले दिसता जाल्यार हे सारखें ना. सो हांव मागता टॅक्सी ड्रायव्हरा कडेन तुमी गव्हर्नमेंटा कडेन बसचें आमी आहाय आनी हे सगळे MLA हू आर टेकिंग देम फॉर अ रायड एवरी इयर बाय इयर. असेंब्ली डिबेट करप ना. असेंब्ली पयले चीफ मिनिस्टरान आणि आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर एंड दामू
and all other stakeholders must sit together and find a solution which will benefit the local people also, because unemployment issue ha. फाल्यां आमगेलो लोकांक तरी प्रॉब्लेम जायत जाल्यार आमगेल्या गांवांत येवन तांकां हॉटेल आसून तांकां तरी धंदो मेळना, तेंचें पोट भरना जाल्यार व्हॉट इज द पर्पज ऑफ ट्युरिझम. सो लुकिंग एट द सायट हांव मागता जे कोण दुसरे ड्रायव्हर आहाय ते आमी कोणाचेर एगेन्स्ट नाय. फाल्यां आमगेले जबरदस्तीसान मडगांव वचून भाडे मारली थिंगा केस्तांव, आमगेले टॅक्सीवाले वचून एअरपोर्टाचेर वचून भाडे मारली थिंगाय केस्तांव, आमी वचून मोपा वचून पिकअप केले थिंगाय केस्तांव. सो इट इज अ सिच्युएशन विच इज क्रिएटेड and this has to be diffused, and looking at better interest of the tourism. आमी hoteliers, आमी ससराक भोंवले, आमी सरपंच हाका रिस्पॉन्सिबल पोजिशन हा, आपका केस्तांव ना काय, पण जेन्ना वाद जाता तितले पाटी आमकां पुलीस स्टेशन वचोन पडटा टू सॉर्ट इट आउट. सो आय रिक्वेस्ट फॉर हुएवर हे आमचे पळय हे वेबसायटीचेर आनी पळय कोण ट्युरिझमाचेर कोण बुकींग कोताय तांकां मागणी आहा. सी 5 स्टार हॉटेल आहाय थिंगा आमगेली स्टँड आहाय, मुगळे हॉटेल हा, मुगे हांव गोवा मायस मारता, मुगे हॉटेला भायल्यान कोण येताय कोण वयताय ते आमकां कोण गेला, बिकॉज देर इज नो स्टँड. तुमी गेस्ट हाऊसा पिकअप कोताय कोणीच जाणा तुमकोडे, तुमी विलाज रेंटा दिताय थिंग वचून पिकअप कोताय कोणीच जाणा तुमकोडे. बट वेन यू कम टू द स्टँड वेर देर आर डेजिग्नेटेड टॅक्सीज एंड गॅजेटेड प्राइस ओके गव्हर्नमेंटान केल्लो आहा आनी ते पण आपल्याक पडटा भायल्यान वताय तेन्ना तो प्रॉब्लेम जाता. You have to understand the larger picture. This is a question of livelihood. So I request all the government and especially the president who said they have a committee to resolve the issue. Zada assembly no assembly mutte tumhi hotle thing debate kotle ani pass kotle, and I know that chief minister have a capacity to resolve it. हांव मागता तुमी टॅक्सीवाल्यां बरोबर बसून TTAG, स्मॉल एंड मिडियम हॉटेल, शॅक ओनर्स सगळे बसून रिप्रेझेंटेटिव्ह एक सोल्युशन काडय जे आमचे टॅक्सीवाले हॅपी आसतले आनी ट्युरिस्टूय हॅपी आसतले आनी सरकारूय हॅपी आसतलो. ओके, सो दिस इज माय रिक्वेस्ट. थँक्यू.